आज नवप्रभाच्या वर्धापन दिसा निमित्तान हांव आयलो आनी तांच्या संपूर्ण परिवार जो आसा ताका शुभेच्छा दिवपा खातीरच विशेष करून आज गोंयभरांतले सगळे नवप्रभाचे डिजिटल वेबसायट येत आसता। नवप्रभा हे एक तशें जुनें वर्तमानपत्र आनी जेणें म्हाका दिसता की गोंयांतल्या ग्रामीण भाग ते शहरी भाग जो आसा की ज्यो समस्या जे प्रश्न की मांडून की लोकां समोर हाज्या गोंयच्या विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान महत्वाची भुमिका पार पडलेली आसा। आनी आजय हांव पळयतां तांचे रिपोर्टर म्हणा तांचे ऑफिस हे म्हणा बऱ्या तरेन हें सगळें काम निरंतर पद्दतीन ताणें चलिल्लें आसा आनी त्यामुळे आज गोंयच्या विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तांणी महत्वाची भुमिका पार पडली आसा म्हणून हांव देवाकडे मागतां की तांचे सगळे जो परिवार आसा तांची अशीच सेवा ह्या तांच्या वर्तमानपत्राच्या माध्यमांतल्यान जावची आनी गोंयच्या विकासाक एक मोठी भरपूर